माझं नाव संकेत सुरेश नाईक. हांव दोडामार्ग हांगासर रावता, जी आमची चंदगड तालुक्यासून एक न्हंय व्हांवता, जिचो उगम जो आसा चंदगड तालुक्यान जाता. तुडये ह्या गांवासून त्या न्हंयक आमी तिराई म्हणटात. ह्या तिराई न्हंयच्या कांठार हांव ह्या वसलेलो आसा. सायकल सफर म्हजें एक पुस्तक हालींच रिलीज जालें, एक पॅडल आनंदासाठी. एक पॅडल आनंदासाठी ह्या पुस्तकाचें नांव जें आसा सुचोवपा खातीर हांवें अशें एक्चुअली सुचोवंक ना. तें वर्षा मालवणकर म्हजे एक फ्रेंड आसा, त्या वर्षा मालवणकरान ताका हें नांव दिल्लें, एक पॅडल आनंदासाठी. आमी वेगवेगळीं नांवां ठरयल्लीं, पूण तेणी हें नांव दिलें, एक पॅडल आनंदासाठी. ह्या पुस्तकान म्हाजे सगळे सायकलीचे अनुभव जे आसा, हांव वेगवेगळ्या भागांत सायकलीन फूल भारतभर फिरलेलो आसा. ऑलमोस्ट अर्दे राज्य जे आसा ते ट्रॅवल केल्ली आसा. तेतूंतसून हांव जो अनुभव जो मेळ्ळो म्हाका सायकलींग करतना, जे निसर्ग जो आसा, पर्यावरण जें आसा, इतिहास जो आसा, त्याच बरोबर खाद्य संस्कृती, लोकसंस्कृती, हेची सगळी जी म्हायती ह्या पुस्तकान हांव मांडलेली आसा. हो पुस्तक जो आसा फक्त एक सायकलींग भ्रमंती ना, तर सायकली बरोबर हांगासली जी सगळी संस्कृती आसा ती तुमकां पळोवपाक ह्या पुस्तकान मेळटा. प्रवास जो आसा तो असोच कंटिन्यू दवरपाचो म्हणून आमी सुरवात केली. आनी त्याच्या उपरांत आमी मुंबय, कन्याकुमारी टू गोवा 1200 किलोमिटरचो प्रवास केलो सायकलीन. 10 दिसाचो प्रवास केलो. जो ट्रॅवल केलो, त्याच बरोबर सगळ्यान हायस्ट म्हणजे त्रासदायक जो आसलो एक भाग आसलो, तो मनाली टू लेह हो प्रवास जो आसा तो 15 दिसान ट्रॅवल केलो. त्याच बरोबर हालींच मे म्हयन्याच्या सुट्टीन हांव नेपाळ, चायना, बांगलादेशच्या बॉर्डरीचेर वचून सायकलीन फिरून येयल्लो आसा. असो वेगवेगळ्यो प्रांतांतलो प्रवास हांवें सायकलीन केल्लो आसा. आनी हाचो सगळो अनुभव जो आसा, जो लिखीत स्वरुपान हांवें हो मांडलेलो आसा. ल्हान आसतना हांव जेन्ना सायकल चलोवपाक सुरू केली, ती जी आसा ती म्हजो एक मित्र जो आसा कुलदीप कामत म्हणून, तेची सायकल घेवन हांव सायकलींग सुरू केली. तेन्ना जी आसा आमची परिस्थिती खूब गरिबीची आसली, त्या खातीर सायकल घेवपाक आमकां येपत नासली. आनी तरी पूण हांव तिची सायकल घेवन सायकलींग प्रॅक्टीस सुरू केली आनी सायकलींग सुरू केली. हांव ल्हानाचो मोठो जो आसा तो मामाच्या गांवांत जाल्लो. मामाच्या गांवांत जाल्या कारणान हांव जे आसा म्हजें घर जें आसा, आमच्या मामाचें घर आनी आमचें घर हेच्या मदीं म्हाका 15 किलोमिटरचो फरक आसा, डिस्टन्स आसा. ह्या डिस्टन्साचेर हांव एक दीस म्हजो आमच्या गांवांतलोच, मणेरच्या गांवांतलो एक म्हाका आयस्क्रीम विकपी येतलो, चिरमुले नांवाचो एक आजो आसलो. आनी ते आज्या वांगडा एक दीस तेणी म्हाका विचारलें, येता घरा रे तूं? हांवें म्हटलें हय येता म्हटलं, कांय प्रॉब्लम ना. आनी तेच्या वांगडा तेचो आयस्क्रीमचो डबो, तो आनी हांव अशें तिगय मेळून आमी घरा गेले. आनी जो रूट जो आसलो, म्हणजे मामाच्या गांवांतसून म्हाज्या घरा येवपी रूट जो आसलो, तो म्हाका रूट कळ्ळो. आनी हांवें तो रूट पळयलो. आनी त्याच्या उपरांत म्हाका जेन्ना म्हाज्या पप्पान नवीन सायकल म्हणजे आमची सेकेंड हँड सायकल घेतली, आनी ती सायकल जेन्ना घेतली तेन्ना पयलो प्रवास जो आसा तो म्हाज्या मामाच्या गांवांतसून हांव मणेरे केलो. 15 किलोमिटरचो अंतर प्रवास केलो. तो हांव 7वेन आसतना केल्लो. हो म्हजी म्हणजे टुरींगचो सुरवात जाली. आमी एक संस्था आसा, विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज. ह्या संस्थे अंतर्गत आमी वेगवेगळ्या भागांत आमी कार्यक्रम करता, अवेरनेस संदर्भात मार्गदर्शन करता, लोकां खातीर, भुरग्यां खातीर अशें आमी कार्यक्रम करता. आनी तातूंत म्हजो एक मित्र जो आसा संगम पाटील, हेणी म्हाका गियर सायकल घेवपाक प्रवृत्त केलें. आनी तेच्या उपरांत आमी गियर सायकल 2014 घेतली. 2014 जेन्ना हांव सायकल घेवपाक गेलो, पणजे हांगासर सायकल घेवपाक गेलो, तेन्ना म्हाजें वजन जें आसलें तें कारण 75 किलोच्या वयर आसलें. आनी ताका लागून हांव सायकल घेवपाचें उद्देश एकूच आसलो की वजन कमी करपा खातीर हांवें सायकल घेतलेली. आनी कित्याक लागून सायकल घेवंक ना की 10-15 किलोमिटर सायकल चलयतलो, इतलेंच काम हें आसलें म्हाजें. पूण मागीर की म्हाका आवड जाली की नाका ही सायकल जी आसा ती वेगवेगळ्या आमी वाठारांत फिरंक शकता, वेगवेगळ्या रानांत वचूंक शकता, ज्या जाग्यार गाडी वचना त्या जाग्यार आमी फिरंक शकता. तशें आमी ट्रॅवलींग सुरू केली. तेच्या उपरांत म्हाका फ्लावियन सुतारी, अजय डोंगरे, ओमकार जोग हे जे फ्रेंड जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना आमी इतर भागांत म्हणजे गोंयासून आमी इतर भागांत, भारताच्या वेगवेगळ्या भागांत गेले. आनी सगळ्यांत पयलो प्रवास जो आसा, लॉंग प्रवास जो आसा, तो 10 दिसाचो प्रवास आसलो. मुंबय टू गोवा हो प्रवास आमी सायकलीन केलो. आमच्या सद्या गोंयांत वेगवेगळे सायकलींग क्लब आसा. म्हणजे पणजे पळोवपाक गेल्यार सायकलींग गोवा आसा, मडगांव जो आसा साश्टी रायडर आसा, फोंड्या जो आसा स्लोप्स अँड बँड्स आसा. अशे वेगवेगळे सायकलींग क्लब जे आसा ते वेगवेगळे इव्हेंट ऑर्गनायज करतात. आनी तेन्ना स्टार्टींग जेन्ना गोवा सायकलींग गोवा जो आसलो, ही संस्था जी आसली ती एंडोरसन रायड म्हणजे नाका सहनशक्ती रायड ऑर्गनायज करतली. आनी हे सहनशक्ती रायडान 100 किलोमिटर, 200 किलोमिटर, 300 किलोमिटर, 400 किलोमिटर, 600 किलोमिटर आनी 1200 किलोमिटरचो पल्लो जो आसलो तो गाडपाचो आसता. ताका ठरावीक टायम आसलो. फॉर एग्जाम्पल जर 100 किलोमिटरचो पल्लो गाडपाक जाय तर तुका 6 वरान गाडपाक जाय. आनी हेच्या खातीर प्रॅक्टीस करपाक लागतली. आनी ही डेली प्रॅक्टीस आसली.
आणि ही प्रॅक्टीस डेली अरावंड 30 किलोमीटर 25 किलोमीटर 50 किलोमीटर डेली प्रॅक्टीस करपाक लागतली आनी जेतून तुका तुजी सहनशक्ती वाडटली आनी हो प्रवास जो आसलो की आमी डेली प्रॅक्टीस केल्या कारणान आमकां तो सहज जातलो 400 किलोमीटर प्रवास पर्यंत हांवें केलो तेच्या उपरांत 600 किलोमिटराक प्रवासाक गेलो पण शक्य जावंक ना कित्याक तेका डिस्टन्स खूब आसले एंड म्हणजे एलिवेशन जे आसले वेगवेगळ्या डोंगरा वरसून वचपाक लागले खूब त्रास जावपाक लागलो मागीर जो जर असो मातसो चेंज जालो की नाका इतले एलिवेशन आमी करच्या पेक्षा किंवा इतले टूर लॉंग टूर जावच्या वयच्या पेक्षा म्हणजे दिसाचे दिसा सोंपोवच्या पेक्षा तर नाका वेगळे कितें करया म्हणून सायकल बायक पॅकिंग म्हणजे नाका एक जो असो ट्रॅवल सुरू केली ज्या भागान आमी नाका वयताले फॉर एग्जाम्पल नाका कन्याकुमारी वचपाचें किंवा मुंबई वचपाचें आसलें तेन्ना आमकां चड प्रॅक्टीस जी आसली तो नॉर्मल रूट आसलो त्या नॉर्मल रुटान आमी ट्रॅवल केले पूण जेन्ना आमी मनाली टू लेह हो प्रवास जेन्ना करपाक गेले तेन्ना एलिवेशन आमकां खूब आसले एलिवेशन जी खूब आसल्या कारणान आमकां डेली प्रॅक्टीस करतले आनी आमी एलिवेशन रायड मारपाक लागले घरा कडेन आतां जेन्ना आमी टुरींग करता आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमचे कडेन सेल्फ आमी वयता आमी आमचे सपोर्ट व्हेहिकल आसना आनी ते सपोर्ट व्हेहिकल नसल्या कारणान आमकां सगळे आमचे कपडे जे आसले ते आमकां आमची कॅरी करपाक लागले त्या खातीर आमचे सायकलचे बॅग जे आसले ते सायकलीचेर बॅगां लायताले आमी फाटल्यान जे बॅग आसले ते 15 लिटरचे बॅग आसले फुडें जे आसले ते 10 लिटरचे बॅग आसले आनी हितून सगळो आमचो कपडे जे आसले ते आमी घालताले आनी आमी ट्रॅवल करताले आनी हे ट्रॅवलान जे फॉर एग्जाम्पल दिसाक आमी 30 किंवा 40 किंवा 50 किलोमिटर ट्रॅवल करता तेच्या वयर ट्रॅवल करिनासले सकाळी संक ट्रॅवलिंग सुरू जातली ती 4 म्हटल्यार सोंपतली कित्याक लागून तर 4 गेल्या उपरांत आमी आमचे जे कपडे जे आसले सायकलीचे कपडे आसले ते काडटाले धुताले आनी परत सुकयताले आनी दुसरे कपडे घालताले कित्याक दुसरे दिसा आमकां सेम कपडे वापरपाक जाय कित्याक आमची बॅगां जी आसा जाता तितली बारीक करपाचो हो उद्देश आसलो आनी कमी कपडे वापरून आमी ही जी आसा टूर जी आसा ते आमी सगळे टूर आमी सायकलींग टूर केले जेन्ना सायकलींग आमी ट्रॅवल सुरू केली फिरपाक लागले तेन्ना आमी आमची सगळे रिपेर जो आसा बारीक मायनर रिपेर जे सगळे ते आमीच करताले आमीच करप फॉर एग्जाम्पल पंक्चर काडप टायर काडप हवा मारप पॅच लावप तेच बरें एखादो समज कितें गोश्ट जी आसा पॅडलिंग समज हे प्रॉब्लम जालो तर पॅडलिंग हे करात गियर शिफ्टिंग जेन्ना प्रॉब्लम येता तुजे तीच पाने जे आसता ते आमच्या बारीकसो टूल्स आसता जसो टूल्स बॉक्स आसता ते टूल्स बॉक्सान सगळे आमचो इक्विपमेंट आसता आनी तितून आमी नाका तितले तेच सगळे रेडी करता कित्याक आमच्या हांगा कोण सपोर्ट आसना वांगडा कोण आसना सायकलींग ट्रीप जेन्ना आमी वेगवेगळ्या वाठारांत केली तेन्ना सगळ्यांत म्हाका बेस्ट जी ट्रीप आवडली ती नॉर्थ इस्टर्न ट्रीप जेन्ना आमी सिक्कीम जेन्ना वयतले म्हणजे वेस्ट बेंगॉलसून जेन्ना सिक्कीम जेन्ना वचपाक सुरू केली आनी तो जो पॅच जो आसलो तो रानाचो पॅच जो आसलो तो खूब अमेझींग आसलो तितले पक्षी जे आसले खूब वरायटीचे पक्षी आमकां पळोवपाक मेळ्ळे जनावरां जी आसली म्हणजे नाका वेगळीच आसली आनी त्याच बरोबर मेन म्हणजे ते सिक्कीम जेन्ना भागान आमी ट्रॅवल करताले तेन्ना इवन भुतानान नेपालान आमी जेन्ना ट्रॅवल करताले तेन्ना आमकां तेंचे लोक जे आसले ते खूब म्हणजे मोगाळ लोक आसले प्रत्येक आमी होमस्टेन स्टे केल्ले आनी होमस्टेतले तेंचे पारंपारीक खाद्य जे आसले ते आमकां अनुभव मेळ्ळे आनी सगळ्यांत बेस्ट ट्रीप आतां पर्यंत म्हाजी पळोवपाक गेल्या तर म्हाका नॉर्थ इस्टची ट्रीप ही सगळ्यांत बेस्ट ट्रीप आसची अशें म्हाका दिसता वेगवेगळे प्रवास सायकलींग केल्ले आसा हांवें तितून सगळ्यांत टफ जो आसलो म्हाका दिसलो तो मनाली टू लेह कित्याक लागून की मनाली टू लेह हो केन्नाय तुमी इंटरनेटार पळय चॅक करा खंय चॅक करा की मनाली लेह जो ऑक्सिजन लेवल जो खूब कमी आसता आनी ऑक्सिजन लेवल कमी आसल्या कारणान आमचे बॉडीक जी आसा खूब त्रास जाता आनी त्याच बरोबर सायकलींग करपाक जाय सायकलींग करतना आमकां ऑक्सिजन जास्त घेवपाक लागता आनी त्या भागान जेन्ना आमी नाका केलॉंग सोडटा दारच्या पावता दारच्यासून जेन्ना मनाली लेह वयता तेन्ना तो भाग जो आसा थंय झाडां ना कांय ना झाडां नसल्या कारणान आमकां थंय ऑक्सिजन लेवल खूब कमी आसा आनी सगळो उंच भाग आसा थंड प्रदेश आसा ह्या प्रदेशान त्याच बरोबर स्नो पडटा पावसय पडटा हो सगळो झेलून आमकां ट्रॅवल करपाक जाय त्या खातीर तेन्ना फक्त कितें जातलो ऑक्सिजन न मेळ्ळ्या कारणान आमकां त्रास जातलो जिवाक पूण आमचे केलॉंग क्रॉस केले हांवें दारच्या जेन्ना वयतालो तेन्ना म्हाका ऑक्सिजन म्हाका दिसता बॉडीक कमी मेळ्ळें आनी हांव पडलो आनी म्हाका एक्सिडंट जालो दुखापत जाली आनी त्याच बरोबर तसोच हांव म्हाजी सायकल जी आसता ती फुडें हांव कशी करून ट्रॅवल केली दारच्या पर्यंत गेलो आनी दारच्या म्हाका खूब पेन जावपाक लागलो दारच्यासून झिंगझिंग बारसून पेंगसून लेह वचपाचो असो प्रवास आसलो उल्लेलो प्रवास आसलो आनी अप टू दारच्या झिंगझिंग बार पर्यंत म्हाका कसलोच म्हणजे सायकलींग आनी कसलो प्रॉब्लम येवंक ना फक्त म्हाकाच एक प्रॉब्लम येयलो तो मातसो पेन जावपाक पडलो म्हणून पेन जावपाक लागलो त्याच्या उपरांत पेंग हांगासर जेन्ना पावलो हांव तेन्ना पेंग पावपा नाका तेच्या घरान कडच्या सायकल दवरली स्टे जावन थंयच टायर पंक्चर जालो फूस जालो म्हणजे काय
आतां गोंयान सायकल पंक्चर जावप किंवा मडगांव पंक्चर जावप किंवा पणजे पंक्चर जावप किंवा महाराष्ट्रान पंक्चर जावप किंवा कर्नाटकान पंक्चर जावप हेका प्रॉब्लम येना. जेन्ना तूं लेन जेन्ना पावता जेन्ना पंक्चर जाता तेन्ना खूब प्रॉब्लम जे ऑक्सिजनाचो. पयलीं आमच्या बॉडीक ऑक्सिजन कमी आसता, ऑक्सिजन मारना आनी त्याच बरोबर ऑक्सिजन जे आमकां टायरान घालपाक जाय. जेन्ना हवा मारपाक गेलो त्या हवा वचना भितून, कित्याक ताकतच मेळना, शक्तीच ना जेन्ना हवा भितून वचपा खातीर. त्याच बरोबर मागीर तेच्या उपरांत जो आसलो पंक्चर जो काडलो म्हाजे फ्रेंड जे आसलो फ्लावियन म्हणून एक आसलो, तेच बरोबर आनी एक फ्रेंड म्हाका त्याच टायमार मेळ्ळो जो उत्तराखंडचो आसलो, राजेश म्हणून नांवाचो एक जोशी म्हणून राजेश जोशी नांवाचो एक फ्रेंड मेळ्ळो आनी तेणी ते पंक्चर जो आसा ताच्यातूय तेणी काडून प्रयत्न काडले डायरेक्ट पंक्चर. कित्याक तेंच्यांनी सगळें हेल्प केली. कित्याक जेन्ना सायकलचो पंक्चर जो आसा जे असल्या भागान जेन्ना जाता तेन्ना खूब त्रास जाता, बाकी खंय प्रॉब्लम येना. हांव 10वी पर्यंत कसो पास जालो, दे धक्का करीत कसो पास जाल्लो आसा. आनी 10वी उपरांत जेन्ना हायर सेकंडरीन जेन्ना मुळगांव हायर सेकंडरीन जेन्ना प्रवेश केलो तेन्ना राजेंद्र केरकर सर आनी पोर्णिमा केरकर टिचर म्हाका मेळ्ळी. तेन्नाच्यान म्हाज्या जिवनाक जरी म्हाजी वेगळी कलाटणी मेळ्ळी आनी हांव लेखक म्हणजे आतां हांव लिहिता ते लिहिण्याची जे हें आसा देणे जी आसा ती म्हाका राजेंद्र केरकर सरान दिल्ली आसा. कित्याक लागून आमी विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज ह्या संस्थेशी निगडीत असल्या कारणान आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी फिरताले, रानान फिरताले, कॅम्प ऑर्गनायज करताले आनी इवन ट्रॅक ऑर्गनायज करताले. आनी हे ट्रॅक जाल्या उपरांत आमकां केरकर सर सांगतालो की नाका तुमी जे कितें अनुभवले तेजे लिखीत स्वरुपात जाय आपणाक. आनी कितें आसूं तुमच्या भाशेन तुमी बऱ्या, तुमकां कशी येता, इंग्लीश बऱ्या, मराठी बऱ्या, हिंदी बऱ्या, कोंकणी बऱ्या, जायत्या भाशेन बरें, आनी पूण ते लिखूत आपणाक जाय. आनी तेच्या उपरांत आमी ते लिखीत बरें भियत बीत लेयतले, हेटिल्ले दाटिल्ले शब्द वापरतले आनी ते आमचो लेख जो आसा म्हणजे बारीकसो लिखाण जे आसा 50 शब्दांचे 20 शब्दांचे तयार करतले, 100 शब्द जातले आनी तयार करून मागीर केरकर सरा कडेन दितले आनी केरकर सर मागीर परत तेजें करेक्शन करतले आनी परत आमचे कडेन दितले. पूण जेन्ना ते आमकां मेळटाले तेन्ना आमकां बरें दिसतालें आमच्या सरान जे आसा ते करेक्शन परत आमकां दिल्लें, म्हणजे नाका आमी सुद्दां बरोवपी जातले. आनी असो म्हाजी लिखाणाची जी आसा ती घडण जी आसा ती घडलेली आसा. हांव जेन्ना सायकलींग जेन्ना फिरतलो तेन्ना प्रत्येक जाग्यार वचून फोटो मारतलो. फोटो मारल्या उपरांत जे आसा जो कितें समज वेगळे कितें पयलें तेची नोंद जी आसा ती हांव म्हाज्या मोबायलान स्टोर करून दवरतलो, लिखीत दवरून दवरतलो. आनी तेच्या उपरांत हे सगळो अनुभव जेन्ना हांव घरा येयलो, सगळी फूल सायकल ट्रीप जाल्या उपरांत घरा जेन्ना येतलो तेन्ना ते परत जे आसा ते लिखाण सुरू करतलो. कित्याक गोवन वार्ता जो आसा एक न्यूजपेपर जो आसा तितून म्हाजे तेणी सदर सुरू केली एक पेडल आनंदासाठी. आनी ते त्या सदरा अंतर्गत हांव नाका तांकां वेगवेगळे दर 15 दिसांनी लेख दितले आनी हे लेख जे आसा ते पब्लीश केले वयतले. आनी ताका लागून जो अनुभव जो आसा जो कितलो मेळटालो तो सगळो अनुभव हांवें तो लिखीत स्वरुपान हाडलो. हांव म्हाका वयते म्हटलें की नाका हांव एक विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज ह्या संस्थेशी निगडीत आसा. त्या अंतर्गत आमी नाका वेगवेगळे पक्षी निरीक्षणाचो कार्यक्रम करता, वेगवेगळे बटरफ्लाय निरीक्षणाचे कार्यक्रम करता, वेगवेगळे कृमी किटक जे आसा ते निरीक्षण करता, झाडाचें निरीक्षण करता. जेन्ना आमी सायकलींग ट्रॅवल करता, जेन्ना आमी एखाद्या जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वयता तेन्ना सायकलची स्पीड जी आसा ती नाका जेमतेन नाका 7-8 किलोमिटर ताशी आसता किंवा 10 तासी आसता किंवा जास्तीत जास्त तुमी ट्रॅवल करता तशें जे आसा 20चेर जावं शकता. पूण आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमकां आजूबाजूचे रस्त्या सायडीक जे कितें आसा तेची बारीकायेन बारीक निरीक्षण करपाक मेळटा. हो म्हाका सगळ्यान बेस्ट दिसता. इवन ती मोटरसायकलीन 4 व्हिलरान तुमकां हे अनुभव येवचो ना. एखादो समज गांवांत एक गांव आसा, गांवासून आमी ट्रॅवल करता, एखादं कोणाचें घर आसा, खूब जुनें घर आसा ती आमी सायकलीन पळोवंक शकता. पूण वेरेज आमी मोटरसायकलीन आमची ती नजर आसना, कित्याक आमी जास्तीत जास्त नजर आमची रस्त्यार आसता किंवा कारीन वयतना रस्त्यार आसता. पूण आमी जेन्ना सायकलीन जेन्ना वयता एक बारीकशें खंयचें घर आसा जे ट्रॅडिशनल घर आसा ते आमी नाका अनुभवूंक शकता. एखादं झाड जें आसा वेगळें झाड खंय दिसता तें झाड अनुभवूंक शकता. एखादो पक्षी जो आसा एका जाग्यासून दुसऱ्या जाग्यार उडटना आमी पळोवंक शकता. जेन्ना आमी नॉर्थ इस्ट सायकलींग केल्ले, सिक्कीम गेल्लो, सिक्कीम जेन्ना आमी गेल्ले किंवा नेपाल आमी एक दीस सायकलींग केली. तेच बरोबर बांगलादेशच्या बॉर्डरीची सायकलींग केली, चायनाच्या बॉर्डरीची सायकलींग जेन्ना केली, गँगटॉक हांगासर गेल्ले तेन्ना आमकां जो बर्ड्स जी आसा लायफ जी आसा ती खूब वेगळे पळोवपाक मेळ्ळे. गोव्या पेक्षा खूब वेगळे लायफ आमकां बर्ड्स पळोवपाक आमकां नॉर्थ इस्टान पळोवपाक मेळ्ळे. आनी हे सगळे आमी लिस्ट जे आसा ते आमी तयार केल्ले आसा. आमी अंदाजे सगळे प्रत्येक पक्षी जो आमकां तो नवीन आसलो आमच्या खातीर आनी तेची आमी नोंद करून दवरलेली आसा. आनी हे सगळे जे आसा पक्षी आमकां बारकायेन निरीक्षण जे आसा ते आमकां सायकली मुळे करपाक मेळ्ळें.
सध्या विचार असा की नका फूल भारत जो आसा तो सायकलींग फिरपाचो आसा, पण आमी कशें एक लॉंग डिस्टन्स करना. म्हणजे फॉर एग्जांपल काश्मीर टू कन्याकुमारी ट्रॅव्हल करना, कित्याक हांव टिचर असल्या कारणान म्हाका फक्त 1 म्हयनो सुटी मेळटा, मे म्हयन्याची सुटी मेळटा. आनी ते मे म्हयन्याच्या सुटीन किंवा दिवाळीची सुटी आसा, लॉंग सुटी जी आसा त्या सुटीन फक्त आमी ट्रॅव्हल करपाचो विचार केला आसा. म्हाज्या वांगडी जे आसा अजय डोंगरे जो आसा तो टिचर आसा, त्याच बरोबर संगल पाटील जो आसा तो जॉबाक आसा, फ्लावियन सुतारी जो आसा तो सद्या घरात आसता रिटायरमेंट घेवन. पण प्रत्येकाक आमचो एकमेकाचो आधार जावो पडटा आनी ताका लागून आमी 5-3 जाण जे आसा किंवा 4 जाण जे आसा आमी ट्रॅव्हल करता. आमी जास्तीचे ट्रॅव्हलिंग जे आसा आमचे नाका बजेट करून आमी लो बजेटान आमी ट्रॅव्हल करता. फॉर एग्जांपल ट्रेनीन प्रवास करता आमी, प्लेनान बी वचूंक सोदना, कित्याक ट्रेनीचो अनुभव जो आसा तो वेगळो आसा. आमची सायकल जरी व्हडली आसली तरी जेन्ना बॅकपॅक करता सायकल तेन्ना बारीक जाता, ती सिटां पोंदा म्हणजे बुगी जी आसा सिटां पोंदाची तेच्या वेवस्थीत वचून बसता आनी तितून आमी ट्रॅव्हलिंग करता. मेन म्हणजे पुस्तक जे आसा बरोवपाच्या खातीर हांव केन्नाच ट्रॅव्हल करूंक ना. एक सांगपाचें म्हणजे जो अनुभव जो आसा फक्त अनुभव जो आसा, निसर्ग जो आसा, वेगवेगळो निसर्ग जो अनुभव खातीर म्हणजे आमचे त्याच बरोबर इतिहास जाणून घेवपा खातीर, लोक संस्कृती जाणून घेवपा खातीर, लोक खाद्य पदार्थ जे लोकांचे जे जाणून घेवपा खातीर हांव फक्त ट्रॅव्हलिंग करता. आनी बूक जो आसा तो फक्त एक नांवाक इल्लो आसा, कारण मुद्दम असो बरोवंक वचून बसोंक ना. बुका खातीर हांव फिरांक ट्रॅव्हल करूंक ना केन्नाच हांवें. एक पेडल आनंदासाठी जे पुस्तक जे आसा ते पुस्तकान वेगवेगळे अनुभव आसा. हांव वेगवेगळ्या भागांत फिरलेलो आसा आनी हे सगळ्या सपोर्ट जो आसा तो म्हाका म्हाज्या बायलेन दिल्लो आसा, संतोशीन दिल्लो आसा. तेच बरोबर म्हाजी चेडूं जी आसा पालवी नायक, हेणी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. दोगांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. कित्याक लागून जेन्ना ट्रॅव्हल करता, फिरता आनी फिरान जेन्ना परत घरा येता तेन्ना ती उत्सूक आसता, बाबा कितें पळयलें तुवें, आयज कितें पळयलें, आयज नवीन कितें पळयलें. इवन डेली रायड जेन्ना हांव करता, एका 30 किलोमिटरची आसा, 50 किलोमिटरची आसा, आयज खंय गेल्लो तूं, कितें पळयलें, हे ती भुरगीं जेन्ना म्हाजे चेडूं आनी म्हाजी बायल जाणून उत्सूक आसता. त्याच बरोबर म्हाजे चेडूं जे आसा अंदू 4थेक आसा, ते सुद्दां म्हाज्या वांगडा ट्रॅव्हल करता. सायकलीन ल्हान बारीकशे 10 किलोमिटर 15 किलोमिटर सायकलींग म्हाज्या वांगडा फिरता ते. हो जर कोणाक पुस्तक समजा विकत घेवपाक जाय तर डायरेक्ट म्हाकाच कॉन्टॅक्ट करपाक जाय. आनी असो कॉन्टॅक्ट असो कोण ना, कित्याक आमी हो जो पुस्तका खातीर नाका आमचे गोवा मराठी अकादेमीन म्हाका फंड हे दिल्लो आसा, आर्थीक सहाय्य केल्लें आसा. हो बूक जो आसा तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्लो आनी तेच्या उपरांत हो बूक पब्लीश जाल्लो आसा. म्हजो मोबायल नंबर आसा 9923119791 किंवा ईमेल आयडीन म्हाका तुमी मेल करूं शकता, naik@sanket@gmail.com.